आता पहिले प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण एकूच आसा की आमच्या कालापूरच्या सांता क्रूजच्या गांवांत जे भाशेन ग्रामसभा कंडक्ट कोत्ता ते कांयच्या काय कोत्ता दादागिरी कोत्ता सगळी आयज 3 ग्रामसभा जाल्यो 2 ग्रामसभा जाल्यो लोकांचो टॅक्साचो इश्यू आसलो टॅक्स लोकांचो वाडयला कसो वाडयला कितें केला प्रॉपर सारकें कांयच करूंक ना 2 ग्रामसभा जेनिफर दे ओलिवेरान सरपंचान 2 फावट ग्रामसभा हे केली पोस्टपोन केली म्हणजे लोक येयलेलो डिस्कशन करपाक टॅक्साच्या वयल्यान करूंक ना आतां तिसरी ग्रामसभा जाल्या पळय ती आतां ती येवंक ना कित्याक ती आन्सरेबल आसली तेणी कितें केलें चार्ज दिली डेप्युटी सरपंचाक संदीपाक चार्ज दिली आनी संदीपान कंडक्ट केली ही जी फाटली ग्रामसभा आनी ते ग्रामसभान 2 आसली एप्लिकेशनां ग्रामसभाक जायती आसली पूण 2 आमची एप्लिकेशनां रेजोल्युशनां तेणी घेवंक ना एक म्हणल्यार म्हाजें घेवंक ना की हांवें मागलेले पंचायत जी पंचायत आमचे घर बांदपाक पंचायत घर बांदपाक तुवें कितें स्टेप घेतला आनी कितें खूंय पावला तें आमी मागलेले आनी दुसरें एल्सा फेर्नांडीसान घाल्लेले टॅक्साच्या वयल्यान लोकांचे प्रॉब्लेम टॅक्साचे आसले पूण हे ग्रामसभा ते एली फेर्नांडीसाचे रेजोल्युशन हाडले आनी आख्खी ग्रामसभा बंद उडयली हे भाशेन आमच्या कालापूरच्या गांवांत जाता आनी कालापूरच्या गांवांत पळय इलिगल एक्टिविटी चालू आहा मडक्याची टेबलां ओपन आसा आनी आख्खे जे फ्रूट वेंडर्स आनी फिश आहा ते विकता पळय ते ओपन कालाफ्रा रस्त्याचेर हे विकता आनी पंचायतीचो 5 मेंबराचो घोव एकलो आहा पळय तो सगळ्यांचे हप्ते घेता हे फ्रूट वेंडर्स आनी नुस्तें विकता पळय तेंचे म्हणजे पंचायतीचे कांयचे कांय जालेलें आहा कालाफ्रा सो हेच्या बद्दल आमकां आयज म्हाका चड खुशी भरली आमचो एडवोकेट सुरेश पालकार आमकां तेका वायट दिसलें कितें घडटा पळय ते कालाफ्रा सो तेणें आमच्या हेजेर रीट पेटिशन फायल करून आनी तेणें ग्रामसभाची स्टे हाडली आनी आयज तो आमच्या मदें हे डिस्कशन करपाक तुमकां सगळें सांगपाक कशे भाशेन जालें पळय तें आनी आमचे बाय एल्सा फेर्नांडीस आहा आनी आमचो एक्स सरपंच प्रसाद नाईक बाबी आनी आमचो एक्टिविटीज नाजारियो डिसोजा आहा सो मागता एल्सा बाय ताई तूं 2 कितें उतरां उलयताले उलय I think we'll give opportunity to the Dr. to first project the whole issue and then whatever little things to be filled up is there that I will fill up. Dr. तुम्ही पहिला तुमकां खबर आसतली की सांता क्रूज एक 2-3 वर्सां ग्रामसभा जाली ना सो म्हाका खूब तरी मातशें वायट दिसलें कित्याक बिकॉज आय ऑल्सो बिलीव इन डेमोक्रेसी हांवूय एज अ जिल्हा मेंबर हांवें खूब इश्यू पंचायती आनी जिल्हा पंचायत इश्यू घेतलेले सो आनी ग्रामसभा तुमी जाणा ग्रामसभा इज अ इनफॅक्ट ग्रामसभा जी जाता ही लोकांची लोक एकठांय जावन आपल्या गांवांत कितें बरें जाय हेचेर डिसायड करता आनी ग्रामसभा जायना जाल्यार इट इज अ इनफॅक्ट मॉकरी ऑफ आय टेल यू पंचायत राज आमचे जे 73rd अमेंडमेंट आयले तातूंत सपोज ग्रामसभा जायना जाल्यार म्हाका दिसता पंचायतीचे आनी व्हडलेशे लोकांक जे पावर उरना सो 2-3 ग्रामसभा अशी करून सांता क्रूज हें जालें की सांगता म्हणजे कॅन्सल जाली म्हणटा ते थोडे म्हणटा रिकॉर्ड पळोवंक गेल्यार तेणी ग्रामसभा कन्क्लूड जाली म्हणटा सो हे आनी खरें म्हटल्यार ग्रामसभा जशी जावंक जाय आसली तशी जावंक ना सो ताका लागून जेन्ना एल्सा बाय म्हाका मेळ्ळें आनी अशें जालें वॉट वी कॅन डू इट हांवें म्हणलें देर आर रेमेडीज जशें की रॉंग जाता तश्यो रेमेडी आसताच सो मागीर हांवें ताका सांगलें म्हाका डॉक्युमेंट्स हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट्स ताणें म्हाका हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट व्हेरीफाय केले तेन्ना पळोवंक गेल्यार की सी ग्रामसभा म्हणजे कितें आसता देर आर अंडर सेक्शन 6 ग्रामसभेचे प्रपोजल्स आसता आनी अंडर रूल 1996 पंचायत एक्टा प्रमाणे देर आर सम रिस्ट्रिक्शन खंयचे प्रपोजल येवंक शकना पळय खंयचे प्रपोजल फॉर एग्जाम्पल इफ एनी प्रपोजल वीच इज अगेन्स्ट द विलेज और अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लीक सो सरपंच हॅव चेअरपर्सन हॅव पॉवर टू नॉट टू टेक दिस इश्यूज आनी एल्सा बायन जे इश्यू मांडलेले आमचे मारियान जे इश्यू मांडले ना म्हाका दिसता प्रसादान मांडलेले आनी खूब जाणांनी म्हाका नाजारी इश्यू मांडले सो देर वर genuine issues or agenda genuine असतो फॉर एक्झाम्पल एल्सा बायन इश्यू मांडलेलो इवन आय हॅड गिवन द ओपिनियन की फॉर एक्झाम्पल टॅक्सेशन कालाफ्रान आतां हांव रावता कालाफ्रान सो टॅक्स जे वाडयले आनी जेन्ना तूं टॅक्स वाडयता फ्रेश जेन्ना टॅक्स लायता नाजाल्यार ती इन्क्रीज करता
enhancement code. That has to be discussed in the Gram Sabha, and Gram Sabha has power to enhance the tax or levy the tax. So it is first the Gram Sabha has to decide. हे प्रोसेस करू ना आणि ताका लागून एक्सरसाइज बँक आसता ते तो एक पॉयंट आसलो तसो एजेंडाचेर आनी जो एजेंडा तो पॉयंट आसलो आनी दॅट इज लिगली तो पॉयंट घेवंक जाय आसलो बिकॉज ग्रामसभा हॅज टू डिसायड आयज जे सांताक्रुजान जे टॅक्स वाडलेले आसा विदाउट कन्सल्टिंग द पब्लीक. सो आनी ताका लागून म्हाका दिसलें कितें वी वील चॅलेंज दॅट म्हणजे तांच्यान ते टॅक्स वाडयला तो चॅलेंज करचें पडलें. सो फर्स्ट दॅट इज द रिजन शी मूड एन एप्लिकेशन टू द ग्रामसभा की ते कन्सिडर करचे म्हणून. आनी हो आयला तेन्ना एल्साब हांवें जेन्ना तो हे पॉयंट जालो सबसिक्वेंटली इमिजिएटली एल्सान घातले मातसो 14ताचेर एट 11 o'clock ताणें आपलो हें घातलो एजेंडा घातलो ऑन 14 नोव्हेंबर कित्याक ग्रामसभा आसली 17 नोव्हेंबर. आनी इमिजिएटली एल्सान घातल्या उपरांत ताच्या फाटल्यान एक एलियास डायस म्हणून हाणें आपलो एजेंडा घातलो आनी तेजे सोल एजेंडा कितें की एल्साचो जो प्रपोजल आसा तो टॅक्सच्या बाबतींत ना आनी खंयचे एल्साचे प्रपोजल जाले तेन्ना मारियानाचे प्रपोजल घातले ते ग्रामसभाक घेवप ना. आनी सांगपाक वयतली म्हाका वायट हें दिसता हो डेप्युटी सरपंच पंचायतीचो जो चेअरपर्सन त्याचा जशें मारियानान सांगलें तसो सरपंच इलेक्शन जातलो म्हणून डेप्युटी सरपंचान चेअर केले आनी तातूंत 5 मेंबरी आसलो. हो प्रपोजल एलियासाचो हाचो प्रपोजल येवच्या पयलीं तो प्रपोजल घेता ग्रामसभाक आनी तातूंत रेजोल्युशन म्हणटा की लोकांक विचारता एल्साचे प्रपोजल घेवचे काय ना घेवचे. रिजन कितें रिजन कितें की एल्साचे प्रपोजल घेवप ना कित्याक लागून फाटले मिटींग म्हाका दिसता कितें तरी इश्यू जाल्लो कोण तरी ग्रामसभा डिस्टर्ब करूंक लागलो. एल्सान कितें म्हणलें लेट अस नॉट क्रिमिनलायज द ग्रामसभा अशें कितें एल्सान सांगलें. पूण इट इज नॉट एल्सान हांवें तो व्हिडिओ पळयलो एल्सान कोणाक क्रिमिनल म्हणूंक ना. ताणें म्हटलें की जे ग्रामसभेन जे कितें डिस्ट्रप्शन जाता तशें जावप ना. लेट अस नॉट क्रिमिनलायज ग्रामसभा इतलेंच म्हटलें. इट डज नॉट से दॅट यू आर क्रिमिनल ना तूं क्रिमिनल अशें म्हणूंक ना. आमची ग्रामसभा बरे भशेन चलोवंदी हें तेजें इंटेंशन आसलें. आनी तो म्हणटा कितें की एल्सान लोकांक खंय ग्रामसभेक खंय क्रिमिनल्स म्हटले म्हणून थंयसर एपोलॉजी मागची. आतां एपोलॉजी मागची इवन जर ते खरें लेगून जाल्लें जाल्यार बिकॉज दीस एजेंडा जो एलियास डायसान जो मूव केल्लो की एल्सान एपोलॉजी मागची म्हणजे एका ग्रामसभा क्रिमिनल म्हणजे ग्रामसभा मेंबरान क्रिमिनल म्हटलें म्हणून दॅट इज सरपंच हेज टू ऑर द सेक्रेटरी आनी सरपंच बसून ते डिस्कस करून जातलो पयलीं बाबा असले आमी प्रपोजल घेवंक शकता काय ना शकता म्हणून. दीस कॅनॉट बी पार्ट ऑफ द ग्रामसभा असले एजेंडा. तूं कोणाक सांगता तूं एपोलॉजी माग जाल्यार ग्रामसभा चालू जातली. दीस इज टोटली रॉंग आनी दीस रेजोल्युशन इज पास्ड. आनी मागीर कितें केलें इंट्रस्टिंगली थोडे 5 मेंबर आसता. एक 5 मेंबर थंयसर आसा म्हाका ते रिकॉर्ड्साक मेवले की एल्सन ब्रागांजा हो 5 मेंबर हे रेजोल्युशन सपोर्ट करता. आय हॅव द डॉक्युमेंट हियर. हो 5 मेंबर हो रेजोल्युशन सपोर्ट करता की ओय तेणी सॉरी म्हणून जाल्यार ग्रामसभा फुडें बसची म्हणून. हें कितें वॉट इज दीस टायप्स ऑफ ग्रामसभा तुमी रेजोल्युशन म्हणटा. आनी रेजोल्युशन नंबर 3/5 ग्राम चेअरपर्सन ते रेजोल्युशन पास करता की एल्सान सॉरी मागची म्हणून. असली एजेंडा अरे ग्रामसभा एजेंडा आसचें कितें हे पयलें तुमी सांगपा म्हणल्यार हेका म्हाका खंय तरी 5 मेंबरांक ना जाल्यार जे कोण ओपोज करता तांकां म्हाका दिसता खंय तरी तांकां हें जाय म्हणजे कशी ग्रामसभा आसची आनी एजेंडा कितें आसचें पळय थंय. सो हो 5 मेंबर एल्सन ब्रागांजा रेजोल्युशन मूव करता की हे जे पॉयंट घेवची न्यू म्हणून अनलेस शी एपोलॉजायज. सो ताका लागून आमी चिंतलें कितें वॉट इज द फर्स्ट की अशें आनी म्हाका दिसलें असले आनी हे रेजोल्युशन वॉट ही सेज चेअरपर्सन की एल्सा जो पर्यंत हे घेवची ना एपोलायज करचें ना मारियान एपोलायज करचें ना तो पर्यंत ग्रामसभा जावची म्हणजे ग्रामसभा फुडें व्हरप ना आनी ग्रामसभा कंक्लूड जाता अशें तो डिसिजन घेता. सी ग्रामसभा आसता ती केन्नाच कंक्लूड जायना अनलेस द एजेंडा इज ओवर. एट द मोस्ट इट हॅज टू बी पोस्टपोन्ड. सो तो एजेंडा कंप्लीट जावन ग्रामसभा पोस्टपोन जावपाक जाय. तेणी पोस्टपोनूय करूं ना ताणें ग्रामसभा इज ओवर म्हटलें. कोण आतां आमचो चेअरपर्सन. सो दीस वॉज इन टोटली इन वायलेशन ऑफ लॉ म्हणून. आनी तुमी जाणा आसतले नाव आफ्टर बाय वे ऑफ 73rd amendment see every gram member have a right given under the constitution that is called we call it freedom of speech and expression, and every gram member have a liberty to express his opinion.
only thing that opinion or the agenda should be fair and within the provision of law. So एल्सान जे कितें म्हणलेलें within the provision of law. So ताका लागून दिसलें कितें म्हाकाय दिसलें I felt very sorry की असलें resolution पास केलें म्हणून which is totally illegal. म्हणून हांवें कितें केलें सर let's challenge it. आतां आमचो म्हजो मुद्दो एकूच चॅलेंज करपाचो की such types of resolution should not म्हणजे असली resolution पंचायती खंयच्याच not only Santa Cruz पंचायत but any of the पंचायत आमच्या गोंयचे खंयच्याच म्हाका पंचायतीन असले resolution मांडचे न्हू prohibiting somebody from putting some issues or not discussing the issues or the agendas which are in the public interest. नाजाल्यार जातलें कितें सदांच कोणी येतलो आनी जे सपोज आतां म्हाजो टर्न येतलो म्हाजो इश्यू आसा कोणी येतलो आनी फाटल्यान एप्लिकेशन घालतो की हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून आनी 4% काडटा आनी ऑर्डर दितलो हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून सो ग्रामसभा तेच खबर. सो वी नो दॅट आमी गोंयांत आतां कितले झगडटा देर आर सो मेनी इश्यूज जावं ते लँड कॉर्डिनेशन जावं आनी कसले जावं इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं आमचे इतले इश्यू आसा आनी असले तर त्या पयलींच तर म्हण जेका एल्सान म्हटलं आतां इश्यू आसले तसले इश्यू जायत आनी तो सरपंच तो पयलीं डिसायड करीत की एका इश्यू हे इश्यू घेवंक करना म्हणून रेजल्युशन इलिगल पास करप म्हाजें इंटेंशन इतलेंच आसलें की असलें रेजल्युशन आमी चॅलेंज करचें म्हणून आनी अकॉर्डिंगली हांवें तांकां एडवायस केलो एल्सर इन ऑर्डर टू प्रिवेंट फर्दर म्हणजे फुडें अशें जावंक करना म्हणून की ग्रामसभा बरे भशेन चलची आनी फुडें अशें जावंक करना म्हणून असली इलिगल रेजल्युशन पास करचें न्हू म्हणून आय हॅव चॅलेंज दॅट रेजल्युशन. Yesterday, I have yesterday I filed a petition before the. I have challenged under section 6 because director have power to suppose if any person agreed by the decision of the Gram Sabha, he can challenge before the director of Panchayat. So yesterday I filed a petition. Yesterday I argued only what I wanted the relief immediately to stay this resolution. So yesterday I argued and the director of Panchayat have confirmed that she will stay this resolution. So yesterday we got the relief. म्हणजे इंटेंशन इतलेंच आसलें की हें तो रेजल्युशन आयज स्टॉप जालें असलें म्हणजे इलिगल रेजल्युशन जाल्यार फुडें आतां कितें जातलें हांवें yesterday while arguing I pointed out to the director of पंचायत की हें तो because why I am asking because if this resolution continues आतां जानेवारीन तुमी जाणा परतून ग्रामसभा येतले सो परतून असले तर कोणी जे सोशियल कॉजाक लागून नाजाल्यार हेजेक लागून जे पॉयंट्स म्हणटा फॉर एक्झाम्पल इन्क्रीज ऑफ हावस टॅक्स वीच Elsa has put it. Again, कोणी तर पॉइंट घातलो तर इमिजिएटली ते येतले आनी घालता की हे पॉइंट घेवप ना म्हणून. सो इन ऑर्डर टू बार दिस टाइप्स ऑफ रेजोल्युशन आय हॅव चॅलेंज दीस आय गॉट अ स्टे ऑल्सो फ्रॉम डायरेक्टर पंचायत. सो only to convey the message to the public, don't propose the wrong agenda which is against the principle of law, which is against the public interest. आणि जो कोण बरे तो गांवाक लागून कोण इश्यू मांडटा फॉर एक्झाम्पल द सेम इश्यू इन सांता क्रूज आय टेल यू वन थिंग सेम इश्यू इन सांता क्रूज the day the increase of house tax I said it is a increase of house tax is illegal for certain reason I have justified also reason is dille for example first of all it is passing gram so thereafter there are procedures 30 days period here ते सगळे दिवचे पडटा and assessment when you are doing the assessment that assessment was not done it was the way they are asking now for example the person who is coming to the village panchayat ताका ते सांगता की तुझे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो तुझी एरिया कितली सांग आनी तुझे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो सो तूं जाण आसता गोंयान आमचे सगळ्यात पयले शेल्डीड आसता अशें आसना जे घेवन शेल्डीड जो अंडर रायट ट्रान्सफर प्रॉपर्टी एक्झिक्यूट ताचे जे आमचे कायदे ना त्या पयलीं जी घरां आसात ज्यो एलसीसी घरान जी आसा आमचे फॉर एक्झाम्पल मुणका आसा आनी कोण आसात सो तांचे कडेन शेल्डीड खंयचे आसतले सो दे आर आस्क्ड टू ब्रिंग द डॉक्युमेंट्स टायटल डॉक्युमेंट्स सो दिस इज टोटली रॉंग आय सेड आनी आय मायसेल्फ म्हज्याच घराचो to show to the public म्हणजे अशें एक ताका दाखोवपाक I myself have not paid that house tax जे I मुद्दम धरले to so I'm expecting the notice will come to me to pay that time I will tell them I'm not paying it because of so and so reason so this is a very genuine ground which Elsa has raised it so I आणि म्हाका ते फुडें आनी कशें फुडले ग्रामसभा कशें जावंक करना म्हणून ताचेर हांवें त्या रेजोल्युशनाचेर स्टे हाडल्या आनी नाव पंचायत विल बी नोटिफायड स्टेट म्हाका 2 दिसान म्हाका ती सर्टिफायड कॉपी मेळटली स्टेची ऑर्डर बट द ओनली इंटेंशन म्हजें इतलेंच आसा की खंयचेय ग्रामसभा जे कोण सोशियल इश्यू मांडटा सोशियल इकॉनॉमीक इश्यू मांडटा जे इन द लार्जर पब्लीक ऑफ द विलेजीस इंट्रस्ट म्हाका तेन्ना प्लीज असले इश्यू म्हणून जे बरी रेजोल्युशन आसतात गांवांत ती स्टॉप जावपाक जाय आनी हे इश्यू आय ऑल्सो लायक अपील विलेज पंचायत सांता क्रूज बॉडी जी आसा पळय ताका प्लीज डोंट एनकरेज सच टायप्स ऑफ एलिमेंट्स पर्टिक्युलरली म्हाका दिसता or Elson Braganza being a elected member taka maka disana who advised him to move this proposal because you know that
under the Panchayat Raj Act, there is called a remis, and this remis is also for misconduct and misuse of power. We don't want to go against them, but only thing we want the Panchayat should function properly, but it should function properly, but not against the villages. एकाचला इतलेच म्हणजे इंटेंशन इतलेच असले की such types of things should prevent, and Gram Sabha should validly बुरे भाषण Gram Sabha जाऊचे. ताकाच लागून हांवें resolution challenge केल्या. I have already got a stay, and now it's not dead. I always believe in rule of fair hearing. हांवें chairperson पार्टी केल्या, Santa Cruz Gram Sabhaचे, सरपंचाक secretary पार्टी केल्या. The person who has filed their this thing agenda, Elias Dias, ताकाय पार्टी केल्या, and person who has proposed, that is punch member Elson Braganda, ताकाय पार्टी केल्या. आता एका पार्टी करपाची इतलोच माझो हेतू आसा की I want to know what is their say on this issue. Once their party, they will be notified. They will also receive the notice from the court. So I want to know how they are going to justify their resolution. So that is the reason I made them party. So I appeal आमच्या Santa Cruz लोकांक तशें all over Goa, please don't entertain such frivolous resolution in order to prevent somebody who is doing some good job in the public interest. Thank you. हे दोन ग्रामसभा कॅन्सल आणि त्याची तारीख जरा सांगा. Last was the Gram Sabha 17 November. Prior to that, last two Gram Sabha, consecutive Gram Sabha. Last consecutive two Gram Last two Sabha. consecutive Gram Sabha. ओके. हेज्या फाटल्यान 2 ग्रामसभा तेणी तशीच करून तेणी हे केल्या हाऊस टॅक्साक आनी इन्क्रीज ऑफ ट्रान्सफर ऑफ फीज फॉर द फ्लॅट 25,000 केल्या. गोंयांत हुंयचोच ना 25,000 फी रेज केल्या. तेजेर चॅलेंज जाल्लें आमचें. दुसरा एक अजून विषय असा की इनोसिवा तुमचं एक पंच हा डेप्युटी आता एक्स डेप्युटी इनोसिवा परेरा त्यांनी जे भ्रष्टाचाराच्या विरोधात ते सांगितले की करप्शन झाला म्हणून ह्याच्यात गार्बेज. I have read it today. Also, I have seen on one of the channels also that he has filed a complaint. In fact, the MRF asa, it is also within where I stay. It is very close proximity within म्हणजे लागीच पडटा ती म्हाका. So ताणे कॉन्ट्रॅक्टराचे रिलेटेड टोटल कॉन्ट्रॅक्टराचे कितें घातले ते हांवें also request. We also see, I'll tell you, we also want the help of the police. Police should really thoroughly investigate. I'll tell you, there are secretaries सांगून तू सांगतो. See, if you see secretaries in Goa, many secretaries of the panchayats, they are not working accordingly. I'll tell you, for example, here only, what they are doing it. Kindly see the resolution. आमी जेन्ना resolution मागली चॅलेंज करपाक सेक्रेटरीन resolution दिलें मुद्दम पळय सांगता पळय सेक्रेटरी हाचेर पंचायतीचें नांव ना, सेक्रेटरीचें डेजिग्नेशन ना, खंयसरूच पळय तुमी हें रेजोल्युशन ताणें म्हाका दिलें. इट शूड बी विलेज पंचायत नांव ना हांगासर. सेक्रेटरी जेन्ना सायन मारता सर्टिफायड कॉपी म्हणून स्टॅम्प मारल्या नो डेजिग्नेशन आनी सिग्नेचर. The secretary खंय तरी ट्रेनिंग जाय. This is not the only case. I'll give you one more case. ही आमच्या Santa Cruz चलता, and we are not going to keep quiet. हांव तुका तें सांगता, तुवें विचारलें म्हणून सांगता, because I didn't want to talk about secretary because that is separate. हितून पडटा तें. But I'll tell you, असल्यांक आमी आतां धारेर धरतले, and this is not the first case. Secretary cannot issue the certified copy like this. हे पळय, certified copy signed, no designation. Under the Panchayat Raj, his secretary, he should say that this is a certified copy of something. There should be stamp of the, at least the stamp of the village panchayat. That is also not there. Exactly. Group secretary. In fact, we are going to take this. We are going to really act against them. We are going to file the petitions to take necessary actions against them. I'll tell you one more example. This is as far as Santa Cruz is concerned. They can see the resolution which they have given without any authority. Without, there is no stamp, there is no seal, nothing. Second, I'll give you. Many secretaries, in fact, I'm warning them today. Many secretaries. See, when you ask any information under RTI, they refuse it. म्हाका जालें तालिगांव, म्हणजे माझ्या एका क्लायंट आहे तालिगांव जालें. ताणें आपली प्रॉपर्टीन कोण तरी इल्लिगली ग्रॅब केला त्याच्या प्रॉपर्टी. इनफॅक्ट आय एम विजिटिंग द एअरपोर्ट, ग्रॅब केला
आणि तातून कोण एकलो बिल्डर बांधता पार्ट ऑफ दॅट आणि तातून त्याचे घर आसा आणि तो त्याचे घर डेमोलिश करू शकता एक पार्टी आणि ती पार्टी काडटाना आय एडवायस हिम आस्क द डॉक्युमेंट अंडर RTI ते RTI घालता. Secretary refused the RTI information to give the information, saying that it is a personal. I don't know जी फायल जी पब्लिक जी पब्लिक इथून डोमेनान येता म्हणजे पंचायतान जी बॉडी वचून पास करता आणि ती कशी प्रायवेट जाता. इट्स अ प्रायवेट इन्फॉर्मेशन. पण somebody is asking the permission to construct a building. That means we have no right to ask that information. Secretary of the village panchayat Taligaon refused the information. Then I challenged video direct him to give the information within 7 days. I video direct him to give the information within 7 days. आज म्हाका तो महिना जालो. Secretary information दिना. And what he says, I have to put in the body meeting. म्हाका इतली ताका सांगपाक इतले कितें म्हणून समजना. तूं सांग parties ask the information under RTI Right to Information Act. It has nothing to do with the Panchayat Raj Act. When you are acting as a public PIO, you are acting powers given under the Right to Information Act, not under Panchayat Raj Act. So and therefore, for example, when you are issuing the birth and death certificate, those are governed under the provisions of Registration of Births and Deaths Act. Correct? It's not under Panchayat Raj Act. So when you issue the Birth and Certificate Act, you are not the secretary, you are the registrar of birth and death. And when you are issuing the information under the Right to Information Act, you are the public information officer under Panchayat Raj, not under Panchayat Raj, but under the Right to Information Act. So तो आता कितें म्हणटा ही जस्टिफिकेशन की आपणाक खंय तें तुका जी व्हिडिओन ऑर्डर दिल्या इन्फॉर्मेशन दी ते आपल्या खंय बॉडी मिटींग घालून ते अप्रुवल घेवंक जाय. म्हाका आतां रियली आय एम वेटिंग फॉर द अप्रुवल ऑफ द विलेज पंचायत डिसिजन घेता पळय ते कित्याक village panchayat body have no role as far as right to information concerned, because that is coming only who is responsible is the PIO, that is the secretary. So taka lagun, in fact I am waiting for the resolution of the village panchayat of Santa Cruz, Taligaon, and not only that, I am going to sue this secretary as well as I am going to file a necessary disciplinary proceeding against him, because he secretary is chod झालेले संस्था secretary. This is not only one, you must have seen. आता आमचे सांता क्रूज सेक्रेटरी अशी जायते जाले. आता तालिगा एक्झाम्पल तुम्ही फाटल्या दिसांनी हांगाय पयलें आसतलें खंय आमचे भुतानीचे प्रोजेक्ट सांगवळ. एवरीवेर द सेक्रेटरीज आर प्लेइंग dirty game totally. Use this word dirty. Why? Now in this Taligaon you see that he cannot refuse the information, saying I have to put it in the body. Where is the panchayat? The panchayat body comes into play under this thing, Panchayat Raj Act. And there is an order from the appellate court. If you refuse, no problem. When I go in the appeal, I got the order, and still you are not giving. Now the 1 month it passed. Just I am bringing to a notice because only you asked me about the secretaries. In fact, I did not want to touch that, but this is going beyond limits. So therefore, we have to act against the secretaries also. They always get the problem. What is the solution for it? म्हणजे आदले सरपंचान पास केल्ले बॉडी बिल्डिंग आणि तेका लागून ते इम्प्लिमेंट केला ते कितें सोल्युशन सी in fact ताचेर हांवें स्टडी केलें. I have taken the resolution. First of all, the process adopted was not correct. Secondly, I don't think there was a Gram Sabha resolution in that also. So everything, in fact, I had advised those who had come to me, खूप जण वेगळे आयले, advised them. One is that only Gram Sabha can revert that decision again. Correct? The Gram Sabha have power to revert that decision again and bring it up. One thing, which Elsa I think tried it her best, but she was prevented. I told you. Or second is we can even go to the court. We can in fact 100% get it. 100% I'm telling you, it will get cost 100%. But only thing some people have to come. Only thing we don't also want differences in the village body. Best solution I think. They have to move the resolution in the village panchayat, Gram Sabha, and get it resolved. Yeah, I think just to add my few words, Gram Sabhas are place for people to talk
And when we have this term that we love to say, no, vocal for local, ते वोकल तो वॉइस आहा पळय तो लोकांचो, गांवच्या लोकांचो, साध्या लोकांचो, भुरग्यांचो, युथांचो, बायलांचो, जाणट्यांचो तो वॉइस ग्रामसभेन येता. आणि ग्रामसभा म्हणजे आमच्या डेमोक्रेसीचो आत्मो कसो. तो वॉइसूच तर थंय दाबून मारपाची षडयंत्र जाता. ग्रामसभेच्या मळाचेर तर लोकांच्या, साध्या लोकांचो वॉइस दाबपाचें हें षडयंत्र तर जाता. जाल्यार डेमोक्रेसी खंय उरली? जे संविधान आमकां ती पावराची खुर्ची दिता, सरपंच म्हणून, पंच म्हणून, त्या पंचांनी आनी त्या सरपंचांनी सादें आपले चड शिक्षण नाका हाका. एक्चुअली इग्नरन्स ऑफ लॉ इज नेवर एन एक्सक्यूज. हाका चड शिक्षणूय नाका, हाका फक्त एक मनीसपण जाय, एक काळीज जाय की ह्या मळाचेर तर कोणी येवन आपली बाजू मांडपाक सोदता. ती बाजू मांडपाचें षडयंत्र करून जे प्रपोजल अपॉलॉजी मागपाचें आसा, जे कायद्या खाल बसत ना, पंचायत राज एक्टान तें बसत ना, तें प्रपोजल तूं पयलीं घेता. आणि जे प्रपोजल लोकांक, सगळ्या लोकांक टॅक्साचें प्रपोजल जे एकल्या गांवच्या लोकांक, गांवच्या घराक फरक करता, तें प्रपोजल तूं मागीर दवरता. म्हणजे हें षडयंत्रूच जालें. म्हणजे जे प्रपोजल अपॉलॉजी मागपाचें जे बसत ना कायद्यान तें घेवप आनी मागीर ग्रामसभा ओवर म्हणप. अडजन म्हणप न्ही की बोवाळ जालो ग्रामसभा ओवर. म्हणजे लोकांक, आख्ख्या गांवच्या लोकांक जे फरक करता ते काढून सायडीक दवरप आनी आपलो स्वताचो अजेंडा, जो बॉक्सिंग रिंगाचो रिंग मास्टर चलयता पळय तसो जे अजेंडा आसा पळय तें करूंक दिवप. म्हणजे डेमोक्रेसी खंय उरली? हांव म्हणटा तुमी सादे कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिकोवपाचें आमच्या राज्यान असो हें आसा, ऑथॉरिटीज आसा, एजन्सीज आसा, जीपाड आसा. कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिका, पूण अशें षडयंत्र करूं नाका. लोकांचें कितें आसा पळय तें आयकून घेया. कितें डिसिजन घेवपाचें पळय तें फुडली गजाल. तुमी उलोवपाकूच तर दिना जाल्यार ग्रामसभा कशी चलतली? ग्रामसभा इज कंडक्टेड बाय द लोकल इलेक्टेड बॉडी. द लोकल इलेक्टेड बॉडी इज स्टेट. As for the Samvidhan, local elected body is the state. The state conducts the Gram Sabha. If the state is unable to conduct the Gram Sabha in a fair voice, in a fair manner, to allow all voices, that means we are failing desperately somewhere. म्हाका दिसना आमचे पूर्वज आसा पळय तांणी आपलें रक्त जें वारयलें आमकां इंडिपेंडन्स दिवपाक, स्वातंत्र्य दिवपाक, ते ह्या खातीर तर न्हयच आसतलें की ग्रामसभेन आमचो वॉइस दाबून मारा म्हणून. ह्या खातीर तर नाच आसतलें. सो कितें तरी मातशें चिंता, एक काळीजूय दवरा आनी एक मनूय दवरा, एक वाचपूय दवरा आनी हें मातशें जें सांताक्रूज ग्रामसभेन आनी आमी हें बाकीच्याय ग्रामसभेनी पळयता म्हणून दोतोर फुडें सरलो आनी हो इश्यू तशें पळोवंक गेल्यार पंचायतीचे इश्यू हायकोर्टा मेरेन तर म्हाका दिसता खऱ्यांनीच पावूंक ना, कित्याक इट इज द लिस्ट प्रायोरिटी फॉर एवरीबडी. पण ग्रामसभेन येवन बाजू मांडपाचेंय तर आमकां बंद करता जाल्यार मागीर कशें चलोवप हें फुडें? हेजेर मातशें लोकांनी आपलोय विचार करचो. सांताक्रुजाच्याय लोकांक मागता तुमीय विचार करा. गरजे भायरच्या लोकांक तर खुर्च्यो दिल्यो जाल्यार हें राज्य अशेंच चलपाचें आनी हेका आनी कांय पर्याय ना. नाजाल्यार लोकांनी समजुपाचें हेज्या फुडें कितें करूंक जाय पळय तें. आमी आमचें पावल मारलां, कायद्याचें पावल मारलां दोतोराक घेवन. ग्रामसभेन वचपाचें आमच्या जिवाक धोको आसा, हे धोको घेवन आमी हें पावल मारलां. सो आतां फुडें तुमी ठरया. आमकां ही ग्रामसभा फुडें चलोवपाची आसा आनी ताकाच लागून आमी स्टेप घेतल्या. आतां तुमी जाणा आसतले आमच्या सांताक्रुजान खूब शिकलेले आसात.
सो आय हॅव ऑल्सो आस्क मेनी ऑफ देम बाबा तुमी ग्रामसभा कित्याक येना. सो ते म्हणटा कितें ग्रामसभेक आमी येना कित्याक अशें इश्यूज जाता ग्रामसभा जायना सो येवन कांय फायदो ना. सो आय स्पोकन मेनी ऑफ देम आनी आमी आतां ही स्टेप घेतल्या. हांव एश्युरन्स दिता ही फुडली ग्रामसभा जावचे पयलीं सगळे जाग्यार उरतले. म्हणजेच जे कितें फॉर एग्जाम्पल थंयसर जे कायद्यान कितें जावपाक जाय म्हणजे पुलीस फोर्स एजंडा कसो असो कितें आसता गव्हर्मेंट ऑब्जर्वर फॉर एग्जाम्पल थंयसर व्हिडिओचो ऑब्जर्वर आसता तो कसलो ऑब्जर्वर आसचो खंय आसचो. सो नांव तुमी जाणा आसता व्हिडिओचो ऑब्जर्वर खंय नांवांक येता तर एक्चुअली नांवांक न्हय ही हॅज टू ऑब्जर्व द ग्रामसभा वीच इनफॅक्ट इन द ग्रामसभा आतां नॉर्मली ते कांयच प्ले करिना ऑब्जर्वर. सो नेक्स्ट टायम आमच्या सांता क्रुजान सगळे इट विल बी प्लेस एवरीथिंग विल बी प्लेस in the right manner so that Gram Sabha will be, I assure you 100% Gram Sabha will be there. असं जनरल केन्ना Gram Sabha आसतली नेक्स्ट Gram Sabha म्हजे रिक्वेस्ट आसा सांता क्रुजचे की लोकांक Gram Sabha येवचे. ही Gram Sabha फुडली जी जानेराची Gram Sabha ना तेन्ना केन्ना Gram Sabha जातली ती एडजस्ट जावचो ना बट इट विल स्मूथली ती Gram Sabha चालू जातली आनी स्मूथली ती वयतली. कित्याक अशें लोकांचो समज जाल्लो आसा सांता क्रुज Gram Sabha जायना कित्याक ती कितें तरी झगडी जाता ना कितें तरी कन्फ्युजन जाता आनी ती ग्रामसभा ओवर जाता. नो दिस सच थिंग्स विल नेवर हॅपन अगेन एंड वी विल नॉट allow such thing to happen because we are already moving the files to the BDO, to the director panchayat if required. I have also decided सगळी सांगलाय माझ्याने सांगलाय टीमीने सांगलाय we will may also go to the High Court to get the directions or the guidelines so that all Gram Sabhas in Goa should work in according to the law. Thank you. Thank you.